म्हणल्यार म्हाका जो फंड मेवला न्ही तो सगळो फंड हांवें युटिलायज केल्लो आसा. कोणाकूय समज कितें क्लियर करपाक आसा जाय जाल्यार न्हू तेंच्यान दुसऱ्या मेंबराक पासून विचारून ते क्लियर करूं शकता. आमकां वर्साक कितलो फंड येता तो. सो मगे कितें आहा तें हांवें आख्खें दाखोवन दिल्लें आसा. लोकांनी फायंड आउट करचें. आमगे मॅडम जायत काम केलं आणि स्कूल बसून जाय असली मॅडम जाय आमी एस भोवन गांवान काम करती. हांव ते थँक्यू म्हणटा सद्या जायत काम करता आमकां सगळे प्रचार करता आमचे हिंगा वेलसांव बेल्ल्या आनी वेलसांव बेल्ल्या लोक म्हणल्यार मॅडमीगे लोक आनी मॅडमी आनी आमगेलो सर जो MLA आहा तेका सदां मोग आमगेल्या बेल्ल्या त्या लोकांचो. तो कितेंय तर काम आसा तो जाल्यार खूद आपूण मोटरसायकल घेवन येता हिंगा. तो कोणू येवं कोणू डायरेक्टर येवं गव्हर्मेंट ऑफिशियल येवं ना कोणू येवं तो फोनाचेर धाडना तांकां. खूद आपूण हिंगा आपूण पांयान येता आपणागेल्या आनी खूद आपणागेली ती कामाची उदकाची रस्त्याची वो कसली कोणाची पर्सनल देखून कितें जालें वयर सकयल तो येवन सॉल्व करता. सो सदां म्हणटा तो आमकां जेन्ना मेवता तेन्ना सर ओ मॅडम बेल्ल्या म्हणटा आमचो गांव आपणा गांव म्हणटा सारको क्लोज टू माय हार्ट म्हणटा. सो हिंगा प्रचार इतलो बरो जाल्लो आसा आनी म्हाका दिसता आख्खो लोक मॅडमी सांगाता आसा. सो हांव सगल्या कडेन मागता 20 तारखेक आतां ह्या म्हयन्याच्या एरोप्लेनाक तुमी वोट घालाय आनी भोव मोतांनी आख्खे टोटल वेलसांव मॅडमी लीड मेळपाचें. ह्या म्हणटा पयले आतां हांव दुसरें सांगूंक सोदता. आयज सकाळीं एक प्रेस चयलें जे काँग्रेस मनशांनी प्रेस घेयल्ले आमचे मॅडमीचेर. सो हांव एक लिगल नॉर्म्स सांगूंक सोदता. तुमगे प्रचार कोराय ना कितें कोराय बट ती प्रचार कोत्ताय ती गाडी जी फिशरी आसा ती मातशें तुमी काडून उडोवपाक जाय कित्याक ती गव्हर्मेंट सबसिडीची आसा. सो पयले जेन्ना काल प्रेसाचेर सांगता तेन्ना रुल्स एंड रेग्युलेशन सांगताले तेन्ना तेंकाय रुल्स एंड रेग्युलेशन कळपाक जाय. जी गाडी युजार करता ती गव्हर्मेंट सबसिडीची फिशरी गव्हर्मेंटान दिलो आहा तांकां. ती गाडी इलेक्शनाक उजार करपाक जायना. काल जायते चोयला प्रेसाचेर अप एंड डावन जे मॅडमी म्हणटाले मॅडमीन फंड सारकी युटिलायज केलो ना म्हूण. 3 वर्सां म्हाका दिसता मॅडमीन टोटल फंड युटिलायज करून जे आमगेले रस्त्यार डांबोर म्हणनाका जे आमगेले प्रॉब्लम्स आतां मॅडमगे फंड देखून तोड जालोलो तो देखून थोडे मॅडमीन एडजस्टमेंट करून आपणा गेलो आनी वयच्यान म्हणजे थ्रू MLA थ्रू तेंचोय फंड आसता तितूंतल्यान आमची काम करून दिले. सो हे मनशां हांव सांगूंक सोदता उलोवची न्हू पयले चिंताय ग्रावंड रियलिटी पयलचोय पयलीं तुमगे काम चोय. तुमी म्हाका फिल्डाचेर तरी केन्ना दिसती पडलो न्ही कित्याक आमगेली जायती प्रॉब्लेम जाले हिंगा वेलसांव. जी पायपां आमची एग्रोकेमिकल कंपनी सोडटाली उदकाक तेन्ना आमची सांगाता तुमी आसो न्हय. तुमी म्हणटाली आमी सोशल वर्कर आमी एक्टिविजम म्हणटा तुमी थिंगाय दाखोवपाक जाय. नुस्त्या मोत्ताले कोण ना आमची सांगाता. जेन्ना आमची जायत्यो अडचणी येयल्यो कोण ना आमची सांगाता. आमची सांगाता आख्खे वेलसांवची लोकां सांगाता MLA तशी मॅडम रावली. सो एका म्हणटा एक्टिविजम आनी जेन्ना तुमी दोन तुमगेले जे कितें म्हणटाय ते तुमी दाखयताय डबल ट्रॅकिंग लेट्स टॉक अबाउट डबल ट्रॅकिंग. हांव कितें म्हणटा तुमकां हांव चॅलेंज जाता तुमी तुमगेल्या ग्रुपांतल्या मनशां न्हू डबल ट्रॅकिंग हाका 4 कोटी घेयले ह्या हांव ओपनली डिबेट करून हांव तुमकां सांगूंक सोदता विथ एविडन्स. डबल ट्रॅकिंग म्हूण बेश्टे इलेक्शन डबल ट्रॅकिंग जायना. तुमगेल्या मनशान 4 कोटी घेयले पयले तुमगे मनशाक विचाराय फरे तुमी 4 कोटी घेयले काय म्हूण आनी मागीर डबल ट्रॅकिंगाची वसाय. आतां दुसरें म्हणटा जो कॅन्डिडेट काल उलयतालो तो आपूण डबल ट्रॅकिंगा लागून मुखार चल म्हणटा. हांव कितें म्हणटा पयलीं सद्या तुगेल्या घरा डबल ट्रॅकिंगा तुगे इश्यू सॉल्व जायना. तूं मुखार दुसऱ्या कितें बोट दाखयतले मुखार तूं लोकांगे काम कितको करतली पयलीं तुवें तुगे काम करपाक जाय. सो हांव इतल्यान हांव कितें म्हणूंक सोदता दुसऱ्या बोट दाखोवची न्हू पयले करेक्ट कर. आतां हांव तेंगेले मानून घेता आसलोलो जरी तर रायट प्रचार करता जाल्यार आपूण काम कितें करतली आपूण रस्त्या काम करतली उदका काम करतली आनी प्रचार कर आसलोले पण दुसऱ्या बोट दाखयनाकाय. आम प्रचार कितको करताय आम काम कितें करता ते लोकांक सांगून प्रचार करताय तेशको प्रचार कराय. आनी तिसरें म्हणटा हांव लास्ट एंड लास्ट सांगूंक सोदता जो तुमचे बरोबर भोंवता हांव डायरेक्ट नांव घेता ऑलेन्सिया सिमन्स. आयज तेच बरोबर वेलसांवच लोक कित्याक ते वेलसांवच लोक म्हणटा तेगे गांव आलो पयलो कित्याक तो मातांनी सालदाना गेलो नेफ्यू. आयज वेलसांवच लोक तेजे बरोबर कोण भोंवो सोदना कित्याक लागून अशी आमकां लॉस दीस म्हणटा. ही लॉस दीस म्हणटा ते कडेन विचाराय कित्याक लॉस दीस म्हणटाय ती. सो इतल्यान म्हूण हांव सगळे आख्खे वेलसांवच लोकांक म्हणटा तुमी काम चोय ग्रावंड रियलिटी चोय. तुमी जेन्ना मॅडम ओ सर आमचे बाराक जे आमचो हातून बास MLA आहा तेणे तो हऱ्या कामासून वयर सरलो आहा. एणे हो जो भोंवता तेणे केन्ना एक हाती हर देखून येयलो ना. सो आमकां ते कितें म्हणत जाल्यार दूख लागतलें कित्याक आमी तेगे वोटर. सो हांव इतल्यान म्हूण हांव ते आमच्या वेलसांवच लोकांक सांगूंक सोदता
तुम्ही काम चोय, तुम्ही काम चोय, मॅडमीगे काम चोय, सरागे काम चोय, बेस्ते कितें उलोयल म्हण तें सोपना. सो हांव आयज आख्या वेलसांज लोकांक, कासाले लोकांक आनी आख्या कुट्टाडे लोकांक उल मारता, तुमको खबर आहा आतोन वाज म्हणटा कोण तो, तुमको खबर आहा मॅडम मेर्शेना वाज म्हणटी कोण तो, तुमको खबर आहा. लोकांक तुमकां सांगपाक गरज ना. सो हांव आख्या लोकां कडेन डिमांड करता आनी हांव मुगे एक रिक्वेस्ट करता की 20 तारखेक आमचे मॅडम मेर्शेना वाज तेका भोव मोतांनी लीड मारून आमी निवडून हाडपा जाय आनी दाखोवपा जाय. मिन्स शी इज केपेबल आनी आतोन वाजून आमची काम केलें म्हूण आमी ताका दाखोवपा जाय. हो आमचो कायदो. इतल्यान म्हूण हांव सगळ्या कडेन थँक्यू म्हणटा. आनी आमचो बाप दोमिंगो तुमचोय आता तो दोमिंग म्हणटा तो आमचो हिंगाचो वेलसांवचो एक धाकटेशें बारीकशें एग्जाम्पल दिता प्लीज. हो दोमिंग म्हणटा आमगेलो वेलसांव दांड्या वयलो. एकोडे 3 वर्सां घराको वचपा आट आसना, 3 वर्सां 4 वर्सां हेगेले प्रॉब्लेम कोणे सॉल्व करूना. तेदो हूंय आलोली वेलसांवची एक्टिविस्टू, तेदो हूंय आलोले न्हिदलोली सगळी. हे भुरग्या कडेन एक काम करपाचें काय एक कितें आसून एक रिक्षा चलयता तो, रिक्षा चलोवपाक 4 वर्सां ब्लॉक उरलो तो रस्त्या लागून. पयशांनी इतलो डावन जालो तो सुसायड करूं सोदता हो भुरगो. हे भुरग्याकू बाब आमचो MLA वाज हांव तुका सलाम करता, सॅल्यूट करता सगळ्या लोकां मदें. ह्या भुरग्याक तूं हेल्प केल म्हूण. तुवें कोणाले अप एंड डावन चोवूं ना, रस्तो ओपन करूं जाय म्हळ्यार जावं म्हूण. आयज तो भुरग्याक तोंडाचोय मुखामोडाचोय एक टायम तुका तेका व्हिडिओ चोयलोलो रडटालो. आयज तो इतलो हॅपी आहा कित्याक सरान तेका हेल्प केला. आनी हांव सर तुका सलाम मारता कित्याक हे भुरग्याचेर तूं जायते लोकां काम केलो हाय. ती तूं उजवाडा दाखयना कित्याक तूं म्हणटा आपणा कॅमेरा नाका. सो हांव आख्या लोकांक हे सगळे लोकां कडेन आमगे कुट्टाडे लोकांक मागता, आतोन बस तुमकां कॅमेराचेर दिसती पडपाना, आतोन बस तुमगे काळजां आहा. आनी तेच आमचो मोग आमकां मॅडम मेर्शेना वाजाक तुमी 20 तारखेर दाखोवया आनी एरोप्लेन वोट मारून बरे मतांनी ते निवडून हाडय. इतल्यान म्हूण हांव थँक्यू म्हणटा. सांगपा म्हणल्यार हांव बेल्ल्यान आसा, बेल्ल्यान वेलसांव. आनी आमचे बरें आमचो 5 मेंबर आसा रेमिडियस, आनी तसोच आमचो सोशल वर्कर आसा आनी वय बी आसा आमचो एलिस्टन. आनी म्हाजे बरोबर सगळे म्हाजे हांगाचे वाड्या वयले सगळे बायलो आनी सगळे आसा. आयज बरें दिसलें सगळ्यांचो फिडबॅक बरो मेवलो म्हाका. वयता वयता थिंगा म्हाका बरो रिस्पॉन्स मेवता कित्याक आमी काम करून दाखयल्लें आसा. म्हजे हेजे परफॉर्मन्सा प्रमाणे हांवें जायतीं कामां केल्लीं आसा. कसलो कोणाकूच डावट आसा जाल्यार हेजेर तुमी हें करून पळोवचें. आनी मेन म्हणल्यार म्हाका असो रिस्पॉन्स मेवला जायते कडेच्यान. हांवें चडशें हांवें कंपेनींग केल्लें आसा डोर टू डोर. आनी थोडेशें उरलोलें आसा म्हाका म्हगेले बोगमालो उरलोलें आसा ते हांव मागीर सांजचें वचून कवर अप करतलें. जाता तितलें हांव डोर टू डोर कंपेनींग करतलें कित्याक म्हाका लोकांचो फिडबॅक मेवता. लोकां फुडें वचप म्हणल्यार म्हाका तो लोकांचो फिडबॅक मेवता आनी तेजे वरवीं हांव मुखारूय कितें काम करपाचें आहा तें करूंक शकता. सो हांव सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी 20 तारखेर म्हजें इलेक्शन आसा. म्हाका वोट मारून एरोप्लेनाचेर वोट मारून इलेक्ट करून हाडचें म्हणून मागता लोकांक. 20 तारखे डिसेंबराचे आमगे मेचेन ते वोट मारचें एरोप्लेनाचेर आनी ते बोट मारतानी निवडून हाडचे. कित्याक ती सारकी आमचे पासून झुजता, सरूय झुजता. ती ग्रावंड फ्लोरार येवन झगडताय. हांवें चयला सरा खूद चयला. आमकां जेन्ना उदो नासलोलें, कितू दीस उदो नासलोलें, सर खूद भोंवला आनी तेणें सोदून काडला हूंय उदो लिकेज जाल्लो ती. आनी तें आमकां 5 दिसान सुमार उदो येयलां. म्हणटरे सर खूद भोंवता. एश को न्हू हेर हांवें MLA चोयले कोण एश कोन भोंवनाय ग्रावंड फ्लोरार. आमगे सर भोंवता आनी तशें आमगे मॅडमी तिवूय भोंवता. तेच परी तेकूय निवडून हाडचें. आमगे डिसेंबरा 20th एरोप्लेना वोट मारचें आनी ते निवडून हाडचे. थँक्यू. आमी हिंगा सगळे हाजीर जाले. आमचे मॅडम बाय मेर्शेन वाजा जी आमची कॅन्डिडेट ZP ची सदां म्हणटा आपल्या बराबर बायलोचे आहाय म्हूण. आज आमी सिनियर सिटीजन दादले सगळे एकठांय जाले की ते सांगू तुजे बराबर बायलो नाय. आख्खे वेलसांव विलेज आहा तुजे बराबर, आख्खी कोर्तालीं कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा. कित्याक तुवें जी काम केलें ती तुवें तुगे दाखयलें एविडन्स. आनी जे कोणाक कितें दिसता न्हू तांकां हांव इतलें सांगता की तुमी अंडर RTIचेर डिटेल्स मागाय आनी कितले पयशे येयल्ले, तांकां कितले पयशे सँक्शन जाले, कितले पयशे मेळ्ळे.
बेश्टे तोंडान उलयल्यार कांय कसलो फायदो ना. तेन कितें दिलां न्हू विथ एविडन्स दाखयला आपण कितले पयशे येयले, कितले पयशे मोडले आनी खंयचे गांवांत खंयचे विलेजी मोडले इतले डिटेल्स आमकां केन्ना कोणा कडेन दिसोना. पूण पयले फावटी एज अ सिनियर सिटीजन हांवें चोयला तेन आमकां दाखयला, आपल्याचो वर्क दाखयला. तो न्हू कोणें हांवें केन्ना कोणें कॅन्डिडेटान दिलो चोवून. पूण ते एक वचन हांव इतलो शिकलां आनी आज ती आमकडे हें दिता हे पुलिंग बुथांचे स्टेटमेंट दिता. आज आमकां आमचे वेलसांवान 3 पुलिंग स्टेशन 17, 18, 19 आनी 20 पुलिंग बुथ्स आहाय. डिटेल्स दिता आमकां खूंय तुमगे बूथ आसतलीं. सो जे आमचे 5 आहाय आमचे बराबर आज ती तांकां दाखयता की हे भाशेन तुमी तयारी करपा जाय, तुमगे वोटरांक दाखोवपा जाय तुमी खंयच बुथाचे पडटाय. आतां बूथ नंबर 17 तितून राजवोर, फालवाडो, चार्च, वेलसांव हें ती आमकां इन्फॉर्मेशन दिता. असलें कोणेंय दिवं ना आमकडे. आज आमकडे सगळो रोल दिला मॅडमीन की वोटर हिंगा थिंगा वचना जावपा. आतां एज अ सोशल वर्कर आमची काम ती सगळे कडेन पावची ना. पांचांगे काम की बाबा तुगे वोट राजवर बूथ नंबर सो एंड सो इतलें इन्फॉर्मेशन असले मॅडमी खातीर मेळ्ळां. वी आर हॅपी. आनी आज लोक म्हणटा शी इज क्वॉलिफायड टू बी ए ZP. भोव मोतांनी लोक ते निवडून दितलो आनी रिजल्ट येतोच मागीर आमी फायनल उलोवचे.